बस्तोडा पंचायत बेकायदो बांदकामांक तेको दिता। बस्तोडा रस्त्या कुशीक बेकायदो दुकानां सुरू दवरपाक थळाव्या पंचायतीन परवानगी दिल्या असो आरोप हळडणचो आमदार ॲडव्होकेट कार्लोस फरेरान केला। हे आसा पळय हांगासर हांगा फोडून ते उदीक घालोवपाचें आनी मेन तेच सारकें करपाचें। ते जर उदीक वयता न्हू जाल्यार हांगा उदीक रावना। ते मेन ते सारकें करपाचें। कशें मागीर आदी अशें जात ना उदीक। हांव एकदां म्हापसा वयताना हांगासर इतलें उदीक फक्त म्हाजे इतले पंच लागताले। मातशे जर पंच म्हाजे उखाळटा न्हू आनी हांव वयता इतलें उदीक म्हाका हांगासर केन्ना अशें जायत नासलें। हे मेन रोड आसलो पळय तेन्ना केन्नाच अशें जावना। आतां हे 2-3 वर्सां खूब जाता। हे मेन ते सारकें कर हे पळय हे आसा पळय हे सगळें उदीक मागीर उदीक वयतलें। उदकाचो कितून करपाचें आमी चोयतात। ते शेत पुरयलां आनी हे म्हाजें शेत आसा पळय माती घायल्यार ते सगळें रस्त्यार वयता आनी काय जाता सगळें उदीक हांगा टूल जाता। आनी ते म्हाजें शेत आहा पळय ते अख्खें उदकान भरता ते म्हाका करूंक मेळना ते शेत हांव तुमकां दाखयता सर। ना कळ्ळें हें पळयलें जाल्यार सगळें हे सगळें तेचे मेरेन उदीक सगळें भरता। बस्तोडा लोकांनी शेत जमनीन दुकानां घातल्यात जे उच्च न्यायालया प्रमाण चुकीचे आसा। तरी ह्या वाठारांत शेत जमनीन वेवसाय करतना दिश्टी पडटा। म्हापसा तार जंक्शनार हीच गत आमकां पळोवपाक मेळटा। ह्या बांदकामा आड कारवाय करचे परस पंचायतीन तांकां सक्षम घर क्रमांक दिवचो न्हू फरेरान सांगले। ह्या बेकायदेशीर कार्यावळीन पंचायतीचो सहभाग आशिल्ल्याचो दुबाव फरेरान उक्तायलो। शॉप्स आहात ते सगळे शेतान आहात एग्रीकल्चरल शेतान आनी तुमी जाणात कायद्या प्रमाणे हे शेतां एग्रीकल्चरल टेनंटेड शेतान शॉप्स कमर्शियल एक्टिविटी करूंक जायना आनी शॉप्स घालूंक जायना। हायकोर्टान पासून ऑर्डर दिली मार्च 2025 म्हाका दिसता 5 मार्च 2025 हे सगळे शेतान एग्रीकल्चर टेनंटेड फिल्ड्स आनी शेतांत आहात ते सगळे डिमॉलिश करपाचे। तांकां लायसन्स आनी परमिशन ना जाल्यार बांदपाक आनी तेंचे सगळे ट्रेड लायसन्स आनी कांय ना जाल्यार हांव जाणा कितकोन ट्रेड लायसन्स दिला आसतो जाल्यार म्हूण हायकोर्टान सांगलें ते पासून सील करपाचे हे प्रेमायसीस आनी ते पंचायत कबूल सील करपाक। आमकां कांय प्रॉब्लम ना नॉर्मली लोकांचे धंदो कितें कोत्तात ते झोन दी कित्याक अच्छे दिन म्हणटात आनी कांय अच्छे दिन जायना लोकांक जॉब मेळना। सो लोक बिजनस कोत जाल्यार धंदो कोत जाल्यार ते खूश आसा जाल्यार आमी खूश आसा। म्हूण लोकांक त्रास जाता तेन्ना जनरल पब्लीक उदकांत थिंग पडटात तेन्ना एक्सिडंट जातात लोकांक इंजरी जातात तें बरें न्ही। हे सायडीन शेतकाराची कंप्लेंट की शेत सगळे बुडोवन गेले म्हूण आनी केन्ना जानासलें आतां 2-3 वर्सां जाले हें जाता म्हणून हांवें पळयलां फकत शॉप्स न्ही म्हूण दुसऱ्या लोकांनी शेत सोकला आहात देखून पुरोयले लेवल वयर काडले आनी रस्तो सोकला गेलो। सो एश कोन्न उदक डेफिनेटली सोकला आहा थिंगा उदक उरतलें म्हणल्यार आमचो रस्तो बुडटा। सो आनी वाट ना पासून उदका वचपाक सो आमी इन्स्पेक्शन केले डेप्टी कलेक्टर एक्शन घेतलो एज पर लॉ आनी एज पर डायरेक्शन ऑफ द हायकोर्ट। आमी पासून बरे भाशेन लोकांक सांगलें कित्याक आमी पयलें सांगपाक जाय तांकां कितें एक्शन येतलें तुमी तयार रावात तुमगे पॅकअप करात आनी वचात नाजाल्यार एडजस्ट करात कितें खंय वचपा जाय जाल्यार। वॉटर लॉगींग इज डेंजरस सो वी हॅव कम हियर। आय थिंक दॅट पब्लीक इंट्रस्ट must always be kept higher in mind than an individual interest, and this is what courts have always held, and I expect that we should get a solution because this is only a cyclonic storm am पडयला हेजेर रेस्ट जाले जाल्यार एक पाटी आमचो मॉन्सून स्टार्ट जालो ते आनी 2-3 म्हयना लोक सामको काबार जातलो हिंगा। सो आय एम एक्सपेक्टिंग एंड आय एम होपिंग that we should get this solution at the earliest. Panchayat, I am told, also has issued show cause notices to these shopkeepers. I don't know which are those. I have not bothered to inquire about it, but now I will find out whom they have issued. I will also place all that material before the deputy collector so he can give them a proper notice, a proper hearing, and then take action in accordance with law. गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकर, गौतमी गांवकर आनी सानिका नागवेकर।